शेतां केन्ना इश्क जायना आहलें ही सगळीं इलिगल फिलिंग केलें शेतां पयलीं दर्या उदक येतालें पयलीं ते प्रायवेट शेतां थोडें वतालें उदक तितून बोलें मागीर दुसऱ्या शेतांक वतालें बोन प्रेशर उण जातालो तेन्ना उण जालो म्हणटकूच उदक शेतांक पावना आहलें आतां तें सगळें फिलिंग केलां आनी डायरेक्ट दर्या उदक सारकें शेतां वयता आतां मुगे घराक वचून मागे घराक वचून मुगे घराक वचून 100 मिटर इतलें उदक देखून आहा आनी अशें करून चालू जाता हितून जाल्यार सुनामी सारकी आनी सगळीं शेत रोयलो आहा लोकांक त्या सगळीं पाड जातलीं दोनशे आमगेले एसोसिएशन मेंबर आहले तितून वत लोकांक सारकी सोडली हारोड येता दर्या उदक येता आनी कुसताय म्हूण आतां थोडे सांबाळ तेंय पाड घालपाक जाता आमगे सगळें हांव ब्लेम करता एक्स MLA आहाय तेका आनी पंचायत बॉडीक एक्स सरपंच आहाय तेका हांवूय 5 वर्सां एसोसिएशन आहलो हे पंचायत आहलो पूण हांवें ते इलिगल बिलींग करून दिवं न्हय जेन्ना आमगे टर्न खबर ती सगळीं इलिगल कन्स्ट्रक्शन जालें विलेजांत alla गोवा नानू दिवं ते इलिगल आले पाहिजे पावसान आता उदक भरला न्ही सो कितें दिसता तुमकां हेजेर हें हांव संतोष मांद्रेकर हे टोटल हायवेचे हांवें टोटल RTI हाडलेले आसा मेन म्हणजे हांगा सगळे PWD नॅशनल हायवे प्लस हे विवार आसा पळय हेका टोटल रिस्पॉन्सिबल हेका तो आसा आनी हांगा अंडरपास आसा हो हांगा पयलीं म्हाका दाखया तुमी अंडरपास खंय आसा तो एज पर आनी तेजेर बिलिंगूय केल्लें आसा आतां तें म्हाका टोटल पळोवंक जाय आतां एक्चुअली बिलिंग ताका पेमेंट जाला काय जावना म्हणून हे सामकी ही आमच्या पयशांची नासाडी करून उडयले विहारान नॅशनल हायवे मंगेशीवरून पुणे निघालो होतो गाडीमध्ये होतो मी ॲक्च्युली तर हे सडनली इन्सिडेंट झालेलं आहे तर मी हे झाड जे आहे मला ॲक्च्युली कळलं होतं पडत आहे म्हणून तर मी साईडला घ्यायचा प्रयत्न केला आणि गाडी दुर्दैवानं ते माझ्या अंगावर पडलं ते त्या गाडीवर पडलेलं आहे तर मला असं वाटतं की गोवा सरकारने जे थोडे जे झाडं हे जुने झालेले आहेत त्यांनी याचा थोडं म्हणजे लक्ष द्यायला पाहिजे यांना थोडं म्हणजे जे असं इन्सिडेंट होणार आहे ते थोडं त्याला बघून थोडं पुढे जरा असं होऊ नये थोडं जरा त्यांनी लक्ष द्यायला पाहिजे गोवा सरकारने थोडं एवढंच. तुम्ही एकटेच होता गाडीमध्ये? हां मी एकटा होतो गाडीमध्ये. हां गाडीमध्ये एकटाच होतो मी. म्हणजे अडकला तू गाडीमध्ये? हां गाडीत नाही ॲक्च्युली मी अडकलो नाही निघालो सेफ निघालो बाहेर आणि मला म्हणजे नशिबाने मला काय झालं नाही